पुस्तक आम्हाला द्यायचं आहे. अशोक परब सर, मी त्यांना मदत केली. आमचे फुडल्यान जावपा ना, पूण हे भुरगे तयार जावन ती फुड्यान म्हणून तो नॉन बेस्ट सारकी स्कीम आसा. आनी ती प्रत्येक आनी आमचे दयानंद कला केंद्र आमी घेतिल्लें आसा. म्हाका गुरू म्हणटा आनी केल्लो त्या मांडा तुमची जर पूण प्रत्येक आनी म्हणून आमी प्रत्येकान चिंतपाचें ते जे आयले तांकां रिक्वेस्ट की ताणें सगळ्यांक तयार करपाचें. आनी दुसरी आमी कमिटी आहा त्या कीर्तनता तांकां आमी सांगल्यात तांकां वाडय म्हणून ताणें लाखभर सरान आमकां सांगलें करता म्हणून. व्हेरी गूड, मेळपाक जाय जे आमची जे कला वाडोवपाचें. आमी 25 म्हणिल्ले, हार्मोनियम घेतले जाल्यार तुका 25,000 लागतात, तबले घेतले जाल्यार 20,000 लागतात. हांव तांकां थँक्स म्हणटा की तुमकां सगळ्यांक आपयले आनी तुमचे रिव्यू आयकून घेतले. बरेच वेळा इंडिविज्युअल रिव्यूज सजेशन्स आसतात आनी ते फकत आमच्या कडेन किंवा आनी कोणा कडेन उलोवन वतात, पण प्रॉपर वेन जर समजा हायर ऑथॉरिटी कडेन गेले जाल्यार तेजें इम्प्लिमेंटेशन बेगीन जाता अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून आयची जी बैठक जाल्या ती खूब सक्सेस जाला अशें म्हाका दिसता. तेच्या उपरांत आमी 40 जाणांची कमिटी काडटा आनी कमिटी काडून तेंचे कडेन प्रॉपर स्किमीची स्टडी करून सजेशन घेतले आनी मागीर परतून बैठक घेतले. सो तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा, तुमी हांगा आयल्यात आनी आमची ही बैठक सक्सेस केली. सरांकूय बरें दिसलें. सो एक तुमचे हातभार ताच्या भितर आसा अशें म्हाका दिसता आनी आसूंक जाय अशी अपेक्षा दवरता. परतून एकदा तुमचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. सरांकूय हांव खूब धन्यवाद म्हणटा. डायरेक्टर विवेक नायक हांकांय हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी भायर सगळ्यां खातीर आमी चायेची सोय केल्लेली आसा. सगळ्या प्राथमीक स्वरुपाची आसा. एक म्हजें रिक्वेस्ट कितें आसा काय सगळ्यांक उलोवपाक जाय आशिल्लें. जे स्टेजीर उलयले ना तांकांय आपले विचार आसा. म्हजें एक रिक्वेस्ट आसा तुमी सगळ्यांनी रिटन स्वरुपान म्हणजे जे आपल्याक एक सजेशन जें आसा 4 वळीचें 5 वळीचें तुमी धाडचें. आनी त्या नंतर म्हाका दिसता प्रत्येक स्किमीचेर बसून जें आसा म्हणजे एक बाबांनी हांव कितें बाबा सांगपाक सोदता म्हणजे म्हजे पेक्षा चड डिपार्टमेंटाचें हें आसा म्हणजे कलाकाराक खबर आसा. म्हणजे कलाकार जे आसा खंयच्या खंयच्या क्षेत्रांत जाय. समज दीपक सर आसा जर जायत न्ही तो खंयच्या क्षेत्रांत ताका आवड आसा म्हणजे त्या एखाद्या 1-2 स्किमी त्यो पूर्णपणे बाबा त्यो कश्यो आसपाक जाय. तूं फायनान्साक कंपनीन आमकां सांगलो तो कसो आसपाक जाय, कितें आसपाक जाय ताची पूर्णपणे स्टडी करून जें आसा मागीर आमी फायनान्स डिपार्टमेंट बसून जें आसा ताचेर हें करपाक जाय. हांव ती गॅरंटी तुमकां हांव आज हें घेवन बसता पळय आसा म्हजे कडेन आसा 1.5 वर्सांच म्हणजे म्हाका 6 म्हयन्या भितर आसा पूर्णपणे केलें जाल्यार म्हाका जो टार्गेट आसा तो म्हाका सोंपोवपाक जाय. म्हणजे स्किमीचो विशय आसता न्ही म्हणजे जें रिफॉर्म करपाक जाय आसा न्ही तो वेळ लागना. आनी वेळ केन्ना लागना आमी 3 जाण करपाक लागले आमकां वर्सान वर्स लागतली. कळ्ळें. तुमी सगळे साथ आमकां बरोबर आसले जायत न्ही जाल्यार आमकां वेळ लागना. म्हणजे सेक्रेटरी आमचो बरो आसा की त्यामुळे म्हाका दिसता की तुमी सगळ्यांनी आमकां मदत केली आसा जर जायत न्ही बरें सर आसात बरोबर. सगळ्यांनी म्हाका दिसता आमी एक सादारणशें आनी 30-40 जाण केन्ना तरी आमी बसुया. 30-40 जाण म्हणजे कोण कोणाक बाबा हे म्हणजे ह्या सगळ्या कामाक मातशें थोडोसो गती दिवपाची आसा इच्छा आसा ते कोण ते काळात. परत आमचे एक वेगवेगळे सत्र करून जे आसा न्ही मग एक दिसभर समजपा येता. एक 4 सत्र गेले आसा जर जायत न्ही कोण कोणाक खंयच्या सत्राक म्हणजे समजा सराक आपयले जायत न्ही सांजचे सत्र किंवा सकाळी सत्र म्हणजे ताचे एक ऑथेंटीक आमी पेपर सारके कडेन हाडले. आनी तो कशें एक कित्याक हांव सांगता की आमी जस्टिफिकेशन जर सारकें दिवपाक शिकले जाल्यार फायनान्स डिपार्टमेंट आमकां तें ना म्हणपाक शकचें ना. आमी जर थात्र मात्र आसत जर जायत न्ही जाल्यार ते अशें इमारत खडबडीत पडटा आनी कितले आमी गेले त्यो स्किमी वच्चे ना फुडें. त्यामुळे आमी फायनल कन्क्लुजन येवया की ती स्कीम 100% अप्रूव्ह करून हाडपाची. म्हणजे हांव 100% जरी म्हणना 70% जरी अप्रूव्ह करून हाडपाक जबाबदारी म्हजी. लक्षात येयलें. त्यामुळे प्रयत्न आमी 100% करूया. पण 100% करता आसतना की जें मागता पळय आसा न्ही जें करपाक जाय आसा न्ही ताका एक्झॅक्ट जो आसा न्ही पेपर जो आसा न्ही म्हणजे रायटअप जो आसा न्ही
तो आमी तयार करून ज्या ज्या कोणा कडेन मांडपाक जाय शक्यतो चडांत चड ते फायनान्स डिपार्टमेंटाक मांडपा येते की तेच काडटले ते नेगेटिव्ह आसतले तांकां बरोबर न्ही तो तो हॉर्डर जो आसा तो काडटालो जायत न्ही आमकां हें सगळें जावंक शकता त्यामुळे रिक्वेस्ट इतलीच आसा तुमी सगळ्यांनी रिटर्न स्वरुपान जे आसा खंयच्या स्किमीचेर हे दितात तुमकां एक म्हाका दिसता आज कमी आसली पूण सगळ्यांक दिवपाचो एक सिटीजन चार्टर दिवपाची वेवस्था कर मातशी जे 40 जाणां म्हणटले पळय परत पयले वापरतले पळय ताका इन एडवान्स ताका दी आनी ताजे कडल्यान रिटर्न सजेशन घे आनी त्या नंतर परत वचया अशेंच करेन आं तुमची संस्कृत भवनान मिटींग जाली रिव्यू आणि सजेशन आर्टिस्टां सुरू सो कितें आहा नाही आज आम्ही विशेष करून जो आसा की आर्ट एंड कल्चर खात्याची जबाबदारी हांव घेतकच किंवा हांवें म्हज्या स्पोर्ट्स खात्याचो किंवा बाकीच्या ट्रायबल खात्याचो जबाबदारी घेतली म्हाका लक्षांत आयलें की कांय ज्यो गोश्टी रिवायज करपाची आवश्यकता आसता आनी रिवायज करता जर जायत समजा आर्ट एंड कल्चर क्षेत्रांतल्यो स्किमी जर रिवायज करच्यो आसत जाल्यार जे दिग्गज कलाकार आर्टिस्ट आसात तांचें म्हणणें आयकून घेवपाक जाय तांचें सजेशन आयकून घेवपाक जाय त्यामुळे आज प्राथमीक स्तराची मिटींग होती आणि पयली आशिल्ल्यो त्यो स्किमी ताचे मध्ये कितें सुदारणा करपाक जाय कितें नवीन योजना करपाक जाय ह्या संदर्भात चर्चा जाली आनी तांकां आयच्या पूर्ण आमचो सिटीजन चार्टर दिल्ले आसा आनी म्हणून त्या नंतर आमी परत एकदां बसतले सगळे आनी प्रत्येक स्कीम वायज आसा न्ही कितें कितें दुरुस्ती करपाक जाय हाजी एक जे आसा न्ही रोडमॅप तयार करतले आनी त्या नंतर जे आसा न्ही की एक्झॅक्ट त्या स्किमीवरची जी सुदारणा करपाक जाय त्यो ते कन्सर्न सर्टिफिकेट म्हणजे फायनान्स डिपार्टमेंटाक सरकाराच्या अप्रुवलाक ताजें एक नियोजन करपाक आमी आपयलें सुटसुटीत जावचें सुटसुटीत जे स्किमी चलच्यो आनी जो दिल्लो बजेट आसा न्ही तो सारको युटिलायज जावचो तातूंत एक आनीक कळोन येयलें की 40 कमिटीज फॉर्म करता आनी ताच्या अंतर्गत तुमी कितें इनिशिएटीव 40 कमिटी अशें न्ही 40 जाणांची कमिटी अशें न्ही पूण जे मेन जे कलाकार आसा जे एखाद्या स्किमी संदर्भांत जो आउटपूट दिवंक शकता अशे 40 लोक पडले ते परत म्हणजे तांकां सिटीजन चार्टर दिली उपरांत परत एकदां बसतले अशें एक मिनिमम एक 40 जाणांचो ग्रूप आसचो आनी त्या परत तेजे चर्चा जावची इतलें अपेक्षा आनी पयलीं जे अवॉर्ड मेळटाले ते डिसकंटिन्यू जाला एक खंयचो अवॉर्ड तरी तो परत रिवाय करता म्हणून तो अवॉर्ड म्हणून न्ही बाकी सगळे स्किमी आसा ताजे ज्यो कितें जे डिसकंटिन्यू जाला आनी कितें जाला आसा त्यो पळयता आमी आनी त्या नंतर पूर्ण गरज आसा त्या तातूंत सुदारणा आमी करता थँक्यू सर